जर ही कंपनी जाली पोल्युशन हे डस्टाचे आणि ते डस्टाचे पोल्युशन असे हा साधारण अर्धो पांय तरी वयतलो सिमिटान आणि पावडरान कंटाळो येतलो आणि कसली फॅक्टरी हा हाडूंक शकता ऑफकोर्स पूण आमी ह्या फॅक्टरीत सगळे आमचे लोक आहा ते ओपोज आहा तेन्ना एकच मागता हांव सरकारा कडेन जर पंचायतीन तांकां कसली एनओसी दिवंक ना जाल्यार एक तेंचे कडेन क्लॉज आहा की जर पंचायत दिना म्हणून सगळे सोंपोंक ना अशें म्हणटात आनी ते डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन अपील करता आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायत तांकां सगळें नाचयता हांकां दिवपाक परमिशनां ते खंय तरी सरकारान लक्ष घेवपाचो डायरेक्टराक खबर ना हांगासर कितें चल्लां ते लोक कितलो रावता आनी कितें तें तेन्ना हेचेर सरकारान प्रामुख्यान लक्ष दिवन ही कंपनी जाता इतके बेगीन हेचेर लक्ष घेवन ताका बंद उडोवपाचें काम करपाचें. हो सामको रेजिडेन्शियल एरियान आहा आणि जी पंचायतीची एनओसी किंवा पंचायत बॉडी कांयच विचारान ना घेवच्या पयलीं किंवा बाकीचे जे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे आणि जे गव्हर्मेंटाचे जे डॉक्युमेंट लागतात ते पंचायती कडेन सादर करच्या पयलीं हे जो काम सुरू करता ही दादागिरी आणि ही सगळे रेजिडेन्शियल एरियेन हे घालप हे बरोबर न्हू. आमचे ग्रामसभेचे सुद्धा खुबशे ठराव आहात की धारगळीन पोल्युटेड जे कितें प्रोजेक्ट आहा पळय ते हाडचे न्हू म्हणून आणि बॉडी ताका सपोर्टींग आहा लोकांचो ह्या मागणी आहा की पोल्युटेड प्रोजेक्ट हे धारगळीन हाडचे न्हू म्हणून ताका लागून हांव मागता की हो प्रोजेक्ट जावचो न्हय हो प्रोजेक्ट बंद करचो. हे जेन्ना पयलीं आसले पळय जेन्ना हे पयलीं जाल्ले 21 तेन्ना ही म्हाका दिसता लोकांक हांगासरल्या गांवच्या लोकांक हेतून कॉन्फिडन्सान घेवच्या पयलीं हे दिल्ले आमच्या पंचायतीच्या दोळ्याचेर धूल फेकून हेंच्यांनी हे काम केल्ल्या पूण हे अशें चलचें ना. खंयच्याच गांवांत हल्ली दादागिरी भायले येवन हांगासर चलचें ना. जे लोकांक नाका पळय तेच जातले आणि त्यांच्या वांगडा हांव ठामपणे आसतलो. जो आरएमसी प्लांट आसा पळय एका पयलीं तेंच्या लायसन्साची हे दिल्लेली आणि सध्या त्याची प्रिमायसीस एग्रीमेंट ऑलरेडी एक्सपायर्ड जाला इन द मंथ ऑफ फेब्रुवारी. देरफॉर आमच्या बॉडीन सगळ्यांनी डिसायडेड केले रिवोक करपाची. ऑलरेडी आमी रिवोकाक घातले आनी ऑलरेडी जाल्ले आसा तरी आसतना बाय फर्स्ट ते काम करता. हे काम बंद जावपाक जाय. आयज आमकां आमदाराक खरोच आयज म्हणटा देव मनीस कसो आमकां हांगा येयला आनी पावला आनी अशेंच काम हे बंद जावपाक जाय. सगळ्या सोसायटीक ह्यो हानिकारक आहा. तुमकां आमकां जवळ आमचो आमदार रावता आमकां थंय जो वयतलो आमदारा कडेन सगळो धुल्लो खावन वयचो पडटा. त्रास न्हू तो आरोग्याक सारकें मरे त्रास न्हू. तर ही स्टेट आहा ती प्रायवेट झोन म्हणून आहा आणि पयलेच प्रायवेट झोन आहा थंयसर पोल्युटेड बिजनेस कसलो येवपाक जायना. अशें नॉन पोल्युटेड आसा हांगा. जस्ट लायक म्हापसा जशें वयर हावजींग बोर्ड आहा त्या पद्धतीची हयसर इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा हांगा. हे नाका जाल्ले प्रोजेक्ट घुसयतात आनी हाडटात आणि त्यामुळे तेका पोल्युटेड बिजनेस करपाक हयसर थारो ना. तेणी जरी कन्स्ट्रक्शनाचे लायसन घेतले बायपास करून जाल्यार त्या बायपास कन्स्ट्रक्शनाक व्हॅल्यू ना. कारण सिस्टर कन्सर्न म्हणटात ते ट्रान्सफर जायना प्लॉट आणि सिस्टर कन्सर्ना प्रमाणे जालनान तो ट्रान्सफर केल्लो आहा आणि तशाच प्रकार तो जावचो न्हू. तर ताबडतोब आमच्या आमदारान जशें सांगलां आमदारान एकजुटी जशी हाडल्या तशीच फुडें अशी एकजुटी हाडून आमी हो प्लांट बंद करपाचो आणि तो बंद जातलो इतकें हांव मागता. हांगा सर भायले कॉन्स्टिट्युशन मंत्री येवन दादागिरी करता आणि हो प्लांट जावपाक खूब ट्राय करता. हांव आमच्या आमदारा कडेन मागता भायल्या मंत्र्यांक हांगा कोणाक इन्वॉल्व करपाची गरज ना. तूं सक्षम आहा आणि हे तू काम बंद करपाची गरज आहा. आणि आयज जर तू काम बंद कितें केलें जाल्यार आमच्या लोकांचे जे फुडले भुरग्यांचे फ्युचर आहा जी टीबी जावपाची आहा कॅन्सर जावपाची आहा ह्या आरएमसी प्लांटा खातीर. आरएमसी प्लांट हो प्रायवेट इंडस्ट्री आसा बरोबर आहा पण हांगासर लोकांनी घरां बांदली आहा तेंच्यांनी पयशे भरलेले आहा कोणाक भरलेले आहा एका आमच्या टीसीपी भरलेले आहा. सो हांव मागता पोल्युशन बोर्डा कडेन तेंच्यांनी कसो कसो हे दिल्लेले आहा कितें दिल्लेले आहा एनओसी दिल्ली आहा. हांव मागता आमदारा कडेन की पोल्युशन बोर्डाचेर तेणी इन्क्वायरी घालपाची गरज. प्लांट येता तो सोशल लोकांक आमकां खूब हानिकारक आसा एज फार एज लंग इज कन्सर्न्ड. आणि आतांच तर आमी पळयला 2 वर्सां आमी कोविडान कशें काडल्यात ते आणि परत हे सगळे लंग कॅन्सर लंग डिजीज आणि फुडें जेनेटिकली जर लोकांक त्रास जावपाचे आसा जाल्यार हो प्रोजेक्ट बंद जावचो. गव्हर्मेंटाक म्हाका एकूच प्रश्न विचारूंक जाय. ह्या दारगळीन ज्या लोकांनी रेजिडेन्शियल एरिया म्हणून मार्क केल्ल्या लोकांनी लोन काढून गोल्ड लोन काढून आपल्या जमिनी विकून घरां बांदलेली आहा त्याच जाग्याचेर तुमी असले नाका जाल्ले प्लांट हाडटात. हो प्लांट आहा तो पोल्युटींग प्लांट आसा. ह्या प्लांटाचो धारगळकारांक एम्प्लॉयमेंटाच्या बाबतीन आणि कसल्याच रोजगाराच्या बाबतीन कसलोच हेजो फायदो ना. ते असले प्लांट धारगळी हाडून आमकां कांयच फायदो ना. आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता आमी आनी आमदारा कडेन मागता की बरी तुमी इंडस्ट्री हाडात सो दॅट धारगळच्या लोकांक पेडणेच्या लोकांक आणि ऐसपैसच्या लोकांक बरे एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावनी. हो धुल्लो खावपाक आमी हांगा घरां बांदूंक ना आमची. ही आरएमसी प्लांटाक
गव्हर्मेंटान आमकां 2022 आमकां NOC घातलेली आनी NOC घालून आमी तेन्ना ती रिजेक्ट केल्ली. कित्याक लागून ती जेन्ना RMC प्लांट जातलो तेन्ना धारगळी ओवरऑल आमचे पोल्युशन जातलें आनी हें आमचो RMC प्लांट आहा तो हानिकारक आसल्या कारणान आमी ताका NOC घातली. आनी जेन्ना इलेक्शन लागच्या टायमार कोर्ट लागल्या त्या टायमार आमच्या डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन NOC घेतली आनी प्लांट स्टार्ट करपाक तेणें स्टार्ट केल्ले. आयज आमकां खरेंच अभिनंदन आमच्या आमदाराचें, कित्याक NSD घेवन आयज प्लांट बंद करच्या खातीर तेणी NSD घेतल्या, ताका अभिनंदन.